Sorvesporaco porvut, sortongra porosvorto, sorvesporace mundir, soklea porosun svorte, devacha dongrat soruya, tacha mundiran somuya. आयज आमी मागणें करुया फ्रांसीस आनी आयरीन हांचे पासत जावन आसा काजाराची एनिवर्सरी. तेच परी मागुया फुलजेन्सियो मोरायस हाच्या ओतम्या पासत, तेच परी रोकेस्ना फेर्नांडीस हेच्या ओतम्या पासत. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते परिमळ घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसान थांदूक दवरतल्यांक बक्षणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर. तूं बातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं बातक्यांक आपोवंक आयलाय, तूं बातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर, सोम्या सोम्या काकूत कोर. सोडपोत बेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी. शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी, शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी, शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सर्पद बेदार देवा बापा. आमी तुका नमस्कार करतां, आमी तुका दिन वाजतां. तुझ्या थोर वैभव बापा सोत आमी तुका वाखाणटां. सोम्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेलये. तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन. जेसू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, जेसू क्रिस्ता एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, तुवें बासायलेल्या सोडवणदाराक घेवंक तुजे पोरचेक तयार करचे खातीर बाकीवून सुवावाक तुवें उपसयलोय. आमचे आदली पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सोडवणदारा जेजूचो सगळ्या काळजान पाटलाव करूंक आनी हे भाशेन शांती आनी संतोश जोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कृपा दी.
आमच्या सोमया तुझ्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. जुंव्यानो मोचें आयकून घेयात, पयशिल्या लोकांनो म्हाका चीत दियात. हांव जल्मचे आदीं सर्वेस्परान म्हाका आपयलो. म्हज्या आवयच्या कुसव्यांसून ताणें म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो. तोरसादी सारकें ताणें म्हजें तोंड केलें आनी आपल्या हाताचे सावळेन म्हाका लिपयलो. ताणें म्हाका पाजलोल्या बाना सारको केलो आनी आपल्या पोत्यांत लिपोवन दवरलो. ताणें म्हाका म्हळें, तूं म्हजो चाकर, तूं म्हाका वडवी काडटलोय. पूण हांव असो चिंतालो, हांव निर्फळ वावुरलो. बेश्टोच हांवें सगळो म्हजो जीव जोरोयलो. तरी आसतना सर्वेस्पर म्हजें होक सांबाळटालो आनी देवाच्या हातान आसलें म्हजें इनाम. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो. म्हजें बोळ म्हळ्यार म्हजो देवूच. हांवें ताची सेवा करूंक, जाकोबाक ताचेशी परतून हाडूंक, इस्रायल परचेक नव्यान ताका एकठांय करूंक म्हजे आवयच्या कुसव्यान सर्वेस्परान म्हाका आकारलो. तर होच सर्वेस्पर म्हाका आतां म्हणटा, तुवें सेवा केल्यार पुरो ना. जाकोबाचीं कुळां नव्यान उपसयल्यार पुरो ना. इस्रायलाच्या उरलेल्या लोकांक परतून हाडल्यार पावना. पृथ्वीच्या शिमा पर्यंत म्हजी सोडवण पावोवचे खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उजवाड करतलो. देवाचें उतर हें. जबाब. तुवें म्हाका रोचलाय म्हूण हांव तुका दिन वाचता. आनी एक पावल. तुवें म्हाका रोचलाय म्हूण हांव तुका दिन वाचता. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो ठाव घेतलाय. तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उठ्ठां तें तूं जाणाय. म्हज्या मनांतलीं चिंतनां पयसतावन तुका ठावी. हांव चलतां की आड पडटां तें तूं पळयताय. सगल्यो म्हज्यो करण्यो तुजे मुखार उक्त्यो. जबाब. तुवें म्हाका रोचलाय म्हूण हांव तुका दिन वाचतां. सांद्यान सांदो म्हजी कूड तुवें घडल्याय. म्हजे आवयच्या कुसव्यान तुवें म्हाका विणलाय. म्हजें सोंग म्हणल्यार एक अजाप. सगळीं तुजीं कर्तुवां अजापाचीं. तांचे खातीर तुका दिन वाचतां. जबाब. तुवें म्हाका रोचलाय म्हूण हांव तुका दिन वाचतां. दुसरें वाचप. धर्मदुताच्या इतिहासावेलें वाचप. पावलोन म्हळें, तांचो राजा जावंक देवान दाविदाक उपसयलो आनी ताचे विशीं गोवाय दिवन म्हळें, म्हज्या काळजा सारको म्हाका जेसेचो पूत दावीद मेल्ला. सगळ्यो म्हज्यो खुश्यो तो करतलो. आपले बासावणे प्रमाणे दाविदाचे संस्थींतलो देवान इस्रायेलाक जेसू सोडवणदार उपसयलो. सुवावान आखे इस्रायेलाचे परचेक जिवीत बदलपाचें स्नान परगटलें तेन्ना ताच्या येण्याची खबर ताणें सांगली. आपल्या जिविताचें काम सोंपोवच्या वेळार जुवावान म्हळें, तुमी चिंतात तो हांव न्हय. म्हज्या फाटल्यान आनी एकलो येवचो आसा.
आनी ताच्या वाण्याच्यो वाडयो सोडूंक म्हाका पावना. म्हज्या भाव भयणीनो, आब्रामाचे कुळयेच्या पुतांदुवानो आनी तुमचे मोदें देवाक भेटयतल्यांनो, हो सोडवणेचो निरोप देवान तुमकां धाडला. देवाचें उतर हें: सर्वेस्पराक जोई जोई, सर्वेस्पराक जोई जोई, सर्वेस्पराक जोई जोई जोई. तुका बालका मोच्या बोरवोरत्या देवाचो प्रवादी म्हूण सगलो लोक पाचारतलो. कित्याक तूं दोनयाच्यो वाटो तयार करूंक ताचे फुडें वेतोयलोय. सर्वेस्पराक जोई जोई, सर्वेस्पराक जोई जोई, सर्वेस्पराक जोई जोई जोई. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एलिझाबेथ प्रसूत जावचे दीस पावले आनी तिका एक भुरगो जालो. देवान तिचे थंय व्हड दया दाखयली म्हूण आयकून तिची सेजा सामारी आनी सोयरीं दायरीं तिका परबी दिवंक लायली. 8व्या दिसा बाळकाची सुनोत करूंक आयली आनी ताच्या बापायच्या नांवा प्रमाणे जकारियास म्हूण ताका नांव दवरूंक सोदताली. पूण ताचे आवयन उतर घालून म्हळें, ना, ताका जुआंव म्हूण नांव दवरूंक जाय. आनी तांणी तिका सांगलें, तुज्या गोठरांत त्या नांवाचो कोणूच ना. तेन्ना ताका कोण नांव दवरचें काय म्हूण ताच्या बापायची खोशी सोदून काडूंक तांणी बापाय कडेन कुरो करून विचारलें. आनी ताणें फोडी मागून घेवन तिचेर बरयलें ताचें नांव जुआंव. आनी सगळीं अजाप जालीं. त्याच वेळार ताचें तोंड उगडलें, ताची जीब सुटली आनी देवाची तुस करून तो उलोवंक लागलो. सगळ्या शेजाऱ्यांक भिरांत लागली आनी जुडेयाच्या आख्या दोंगरा मुल्कान ह्यो खबऱ्यो गाजताल्यो. आनी आयकतल्यांनी त्यो आपल्या मनान रिगोवन म्हळें, हो भुरगो कसलो उतरतलो सो तुमकां दिसता आनी खऱ्यांनीच देवाचो हात ताचे सोवें आसलो. आनी बाळोक वाडटा वाडटा बुदीन अखंड जायत गेलो. इस्रायेलाक सोबे माजार दिसती पडोवेर तो अरण्यांत रावलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाल भाव भयणीनो, आयज आमी स्नान दातारा बागिवंत जुआंवाचो जल्माची दोबाचीक परब कोत्ता. जुआंव बावतीस ताका देव आपल्या ताच्या आवयच्या कुसव्यांसून विंचून काडटा. तो विंचून काडटा ताका देवाची वडवी काडूंक. आनी विंचून काडलेल्या मनशाक देव ताचे हक सांबाळटा आनी देव इनाम दिता, देव बोल आनी गोठाय दिता. आनी देवाक जाय विंचून काडलेलो मनीस प्रितुमेच्या शिमा पर्यंत देवाची सोडवण पावूंक प्रयत्न करीत रावूंक. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता जुआंव बावतिस्त जेजूच्या येण्याची खबर दिता.
पूण सुवां भोवतीस ल्हानविकायेन चलता आनी तो सोत उलोवन सांगता, तुमी चिंतात तो हांव न्हय, म्हज्या फाटल्यान आनीक एकलो येवचो आसा, ताच्या वाणाच्यो वाडयो सोदूंक म्हाका फावना. हे ल्हानविकायेन तो जेजू येण्याची परगटणी करता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता सुवां भोवतीस हाची आवय बापूय लोक म्हणटा तांकां भुरग्याक जाकारियास म्हणा, पूण ती म्हणटात ना, ताचें नांव सुवांव. सुवांव कित्याक आंच्यान सांगलें तांणी ह्या भुरग्याचें नांव सुवांव दवरूंक जाय म्हणून. देवाचें उत्तर पाळून देवाच्या उतरा प्रमाणे तांणी ह्या भुरग्याक सुवांव म्हूण नांव दिलें. आनी हें नांव थारायतूच अजाप जाता. जाकारियास ताचें तोंड उक्तें जाता, जीब सुट्टा आनी तो उलोवंक लागता. आमी देवाचें उतर सांबाळुया, पाळुया आनी परगटुया. अशें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सत मानता देवाक, सर्पोद्वेदारा बापाक, स्वर्गाक आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी समोवलो, अंकवार मोरयेचें जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें खोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवून जालो, स्वर्गांत चडलो, सर्पोद्वेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. परमेश्वराक वरदाना सोमेस्तानी भेटोवची, सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उडो भेटयता. प्रेदमेन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो आत्मीक पिवण. सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय. म्हज्या बाबणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पोद्वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या दावा
सदवेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, स्नान जाताना येवन सुवामान संवसाराचें पाप काडटल्या मेंढऱ्याक दाखोवन दिलो. ह्या स्नान जाताराचो सोल्म सोतोसान समोरून त्याच निश्कळंक मेंढऱ्याक आमी तुका भेटूंक आयल्या. ताच्या रोगतान आमकां उदीक निर्मळ कोर आनी आमचे उदेशीं तो दुलोप मेंढरो जेसू सोड मनशाचो एकलोच सोडबोंडार म्हूण आमच्या काळाच्या मनशांक दाखय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. आमची काळसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोद्वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सतकाली आनी सर्वथाय जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची वाट तयार करच्याक आपले मायेच्या कुसव्यांत आसतनाच स्नान दातारा सुवामाक तुवें संस्कार लय आनी सोल्मा आयल्या सोड मनशां परस व्हडतो मान ताका फावो केलोय. आपल्या सोल्मान ताणें जायत्यांक संतोश हाडलो आनी आयिल्ल्या सोडवंडाळाक सोल्मुचे आदीं सोळकून आपले आवयच्या कुसव्यांत आनंदान तो उडलो. संवसाराचें पाप काडटल्या मेंढराक आमच्या सोडवंडाळा जेसू क्रिस्ताक सगळ्या प्रवाद्या मदें ताणें एकल्यानूच दाखोवन दिलो. जॉर्दान न्हंयच्या उदकान ताणें पवित्र स्नानाच्या घडणाराक स्नान दिलें. अशें व्हांवतें उदक आमचे भुंयेंतले सर्गेच्या जिविताची सोड जावंक पावलें. शेवट पर्यंत तो रावलो विस्वासी आनी मोर घालून आपल्या रोगताची मरणान देखून उजवाडाक ताणें दिली साक्षी. देखून सर्गेच्या दुता भक्तां सांगाती पृथ्वेक तुका वाखाणून निरोंतरी तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी गायता. पवित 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 नलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोयी सोयी सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोयी सोय उत्सर्गी तुका सोयी सोयी सोय. बापा गरज तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून इल्लेली पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेचपरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतले हें म्हज्या उगडासाक कोरा. Bawartaso good purgotuya Jesu melo
Gesù जीवन सारा Gesù नव्यान येतलो. बापा, जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उप्रास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो दवरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागीवंत सुसे तिच्या पोती सांगाता, बागीवंत दोंडुता, बागीवंत सुवां बावतिस्त आनी सत्काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोत वेदार बापा सोड वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन धीर घेवन आमी म्हणया, आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखार आनी आमच्या सोडवणदारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी वरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रासवडची पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोळमुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिसकाल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबें आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना,
पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजांत आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. एका चोडयान आमकां वांटो तोरेकूच कोड आमी साऱ्यांव. जेसूची कोड आमी सोगलीं. जेसू मस्तक आमी सांदे. सोदपुदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तूं समोग सगळे रुचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेन आयक. ही पिडा बसयल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरीं जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेचे नोवेन. शाश्वत आदाराचे माये, पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरतां सगलो म्हजो विस्वास. एकाकुतीचे माये, सुचरे कोर म्हजे. हांव आयकतां सगल्यांनी तुका पासारलेली आसऱ्या आनी बोरवाश्या पातकांच्या. सातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवासो. पाव म्हाका मोगापाचो जेसू क्रिस्ताचे. उगड तुजो हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक सोजियेता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो साकोर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां. दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन अविस्वास तुजे ताय. खात्री सोशें हांव सोत मानतां म्हज्या सासणाच्या साल्वासांवाची. कोटा जायते फावटी आमी निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मोसतीन हांव सयत व्हरतलो. हांव जाणो तूं म्हाका मोसत दितली म्हूण. जोर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयोन. पूण भियेतां पातकाचे ताळणेन तुजो आदार मागोना जायन म्हूण आनी इबाडी म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर वर्तता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हो प्रार्थून मागता तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोवंक अदीक करून कोणाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणोंक तुका ए माये आदार म्हाका दी.
शाश्वत आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडूंक मोच्या देवाक आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुझ्या भुरग्यां पासून माग. नमान बरे कृपेन बरयले सोमी देव तुजे ताय आसा. उस्तोऱ्या भितर तूं सोदो आनी सोदो फॉल तुजे कुशीचें जेजू. सांता मरी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान बरे कृपेन बरयले सोमी देव तुजे ताय आसा. उस्तोऱ्या भितर तूं सोदो आनी सोदो फॉल तुजे कुशीचें जेजू. सांता मरी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान बरे कृपेन बरयले सोमी देव तुजे ताय आसा. उस्तोऱ्या भितर तूं सोदो आनी सोदो फॉल तुजे कुशीचें जेजू. सांता मरी देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मारये, आदार दी अदृश्टांक सांपडलेल्यांक मोसत खोर ओस्कोत काळजाच्यान माग पडचे पासून शेरांतीन देवाच्या मुणयाऱ्यांची विनंती कर. सगल्या देवाक भेटयलेल्या उस्तोर्यां पासत फावो कर तुजो आदार सगल्यांचे मागतात. तुजो सासणाचो आलाशिरो तुका केल्या आमचो आसरोय सायबिणी. आदार दिनार गोरसांक आनी दुखी खोंतिनी रातुया. हे सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजापांच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदां काळ फोळ तुजे सोडमणीचो तूं सजयताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. प्रार्थुया. भोव व्हडत्या देवा, आमच्या दोयाळ बापा, भाग्यवंत सुवांव स्नान दाताराची जल्मां करप आमी आयज सोमतो सांज समोर उमली. सोडबोंडारा मुखार सारको घालतो जावन ताच्या वाणाची वाडी सोडूंक आपणाक फावो ना न्हय म्हूण ताणें ओळखून सांगलें. ताची देख घेवन आनी ह्या पवित्र जेवणाचे कुरपेन आमी ओदीक ओदीक ल्हान जावंक आनी आमचे जिणयेन जेजू वाडत वाडत वचूंक निर्मी म्हूण विनम्र काळजान आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोडपोत वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. माये मोचे भोव मोगाळ कोरगे म्हाका तुजे बाळ. जावं माये उगडास तुजो संतोष मोचे जिणेचो. हांव न्हिदोन दामतोच दोळे कसले विंग येतोर पळे. न्हिदेन तुय हुस्को मोसो कसो कोर सोमोग तुजो. मोगाळ भाव भयणीनो, हांव तुमकां भाग्यवंत सो हांव स्नान दाताराची जल्माची खुशाल बरी परब आवडेता. देवान आमकां बरी रात दिवं आनी बरी सांज दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतूं. आमेन.